बोरी वाठारांतल्या श्री साईबाबा देवस्थानचेर थळाव्या ग्रामस्थांचे अधिकृत हक्क परत स्थापित करपी एक महत्वाचो न्यायालयीन निकाल आयला. या निकालानं उमेदीत आयिल्ल्या बोरीच्या ग्रामस्थांनी रोखडीच पत्रकारांची भेट घेऊन आपली बाजू मांडली. देवस्थानाच्या संदर्भातल्या या लांब काळ सावन चलत आशिल्ल्या वादाचेर न्यायालयाच्या निकालानं न्याय मिळाला आणि थळाव्या लोकांचो दावो कशे तरेनं योग्य आशिल्लो हे तांणी स्पष्ट केले. जे आमचे गांवचे मेंबर आशिल्ले तांकां खंय तरी एक अंधारात दवरलेले म्हणून हांगा एक चळवळ हें जाल्ली. आनी दुसरी गजाल, जेन्ना आमी तेंचे कडेन ह्या देवस्थाना बद्दल म्हायती हिशोब कितें मागपाक लाय तेन्ना आमी सगळें अंधारात दवरलें. म्हणून हे तिनूय वाड्या वयल्या लोकांचें जें कितें हांगा आसा हें पयलीं सावन सुरवाती साकून हांगा 1961 चालू आसा. आनी तेणें काल एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो. दिनेश नंदन रायकर हेणें काल एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली की आपलें नांव खंय तरी कोण बदनाम करता हें करता, पूण बदनाम तेगे नांवूच पयलींच्यान बदनाम आसा. तो जे बोरी वाठार आसा तो कसो मनीस आनी कसो वागपी, कोणा कडेन कशें कितें वेव्हार करपी हो सगळे लोकांक खबर आहा. एक नंबरचो फोटींग म्हणणारो मनीस, लोक म्हणणारे फोटींग मनीस म्हणटालो असो. काल ताणें एक स्टेटमेंट केलो की आमी हे कोण्ण न्ही म्हणून, हे 3 वाडे बी कोण्ण न्ही म्हणून. 3 वाडे हे कोण्ण न्ही जाल्यार जेन्ना आमचे 1999 हे 98 जेन्ना जनरल बॉडी घेवन आमी कमिटी स्थापना केली, कमिटी जेन्ना स्थापना केली आनी सुभाष बाबाई नायक हेका अध्यक्ष केलो. 12 जाणटे भायले आशिल्ले आनी आमचो अख्खो वाडो आशिल्लो. 35-51 सुमार अशे मेंबर आशिल्ले. तितले थोडे ना आतां 35 जाण उरल्या. आनी हे घरां सगळे मेंबर आशिल्ले. आनी तेन्ना मेंबर केल्ले नंतर अशें वर्सान वर्स एक कमिटी चेंज करची, 3-3 वर्सांनी कमिटी चेंज करची अशें ते मिनिट्सान बरोवन दवरलेले. पूण प्रत्येक वेळा हेच कमिटी मेंबर आमीच आसतले, 12 जाण प्रत्येक कमिटी हितून आमीच आसतले, प्रत्येक वर्सा आमीच आसतले अशें करपाक लागले. तेन्ना खंय तरी सगळे गांवचे लोकांक दुखवलें की आमी इतली सगळे हें देवस्थान कितें आसा पयलींच्यान चलयत येयल्लें आसा आनी आतां येवन हे राजा जावपाक सोदता काय म्हणून. तेन्ना सगळ्यांक चावले. जवळ जवळ 17 वर्सां सुमार तेणीच देवस्थान हें चलयत रावले. पूर्वीच्यान आमी 1961 हें देवस्थान हें भैरेश्वराची वास्तू आशिल्ली. थंयच्यान भैरेश्वराचे हितूंतल्यान आमी ही सुरवात केल्ली. तेजे नंतर 1977 आबाजी पणशीकाराचें प्रवचन जालें. साईबाबाचेर तें चरित्राचेर वाचन करून सगळें प्रवचन दिलें. प्रवचन दिले नंतर खंयची तरी एक कोण तरी हांगा येवन कॅलेंडर साईबाबाचो लायलो. तेजे नंतर क्रिश्चन बायलेक चमत्कार जावन क्रिश्चन बायलेन हांगा मुक्ती केली. हें जवळ जवळ 1999 ह्या बुकाची हें जाली, बुकाची सुरवात जाली. आनी ह्या आरतीच्या बुकार, देवस्थानाच्या आरतीच्या बुकार आमची सगळी हिस्ट्री हितून हे केल्ली आसा, म्हायती दिल्ली आसा की हे तिनूय वाड्याचे तर्फे हें देवस्थान उबी जाल्लें आसा म्हणून. पयली गजाल तेजी क्लियर करता हांव. कित्याक आमी तेणें कोण हे 3 वाड्याक बी कोण न्ही म्हणून सांगल्या जाल्यार ह्या पुस्तकाचेर तेन्ना कशी म्हायती येयली आमची 3 वाड्याची, हो पयलो पॉयंट. तेन्ना तेणें हें पयलीं कितें आसा पळय तें रॉंग सांगलेलें आसा हेजे बद्दल. आनी दुसरें तो आमी 25 वर्सां सुद्दां हें वर्धापन सादर केलो. 17 वर्सां भितर सरोन, 17 वर्सां नंतर भितर सरोन 25 वर्सां वर्धापन सादर केलो. आनी तेणें हे हालींच 2 वर्सां पयलीं एक 23 एंट्री मारली हांगा. एंट्री कशी मारली, तांकां कसली ऑर्डर आशिल्ली ती आमकांय सारकी खबर ना, काय तांकां खबर ना तें आमकां खबर ना. म्हणटकीर तेणें एंट्री जेन्ना मारली, भितर एंट्री मारली ऑर्डर घेवन, आनी आशिल्लें की हे 35 जे आसा तेणी हांगा इनवॉल्व जावपाक म्हणल्यार इंटरफेयर जावपा ना. जेन्ना ते येता देवा पांय पडून येता तेन्ना इंटरफेयर जावपा ना अशें तेजेर बरयल्लें आसा त्या ऑर्डरीचेर. तेणीय ती परत एकदां वाचची ना, एडवोकेटा कडल्यान वाचून घेवची. तेजेर तशें मेन्शन केल्लें आसा. तें तशें आसतना आनी जेन्ना ते भितर सरता तांकां कोणें आडोवपाचो ना, कांय करपाचें ना अशें ते हेजेर बरयल्लें. दुसरें तेणें कितें सांगलें, आमकां तेणी ऑर्डर आमी घेतली, आमगे एडवोकेटान सांगलें डायरेक्ट तुमी ताबो घेया अशें सांगलें. पूण जेन्ना ते भितर सरले डायरेक्ट कटर, ग्रायंडर, वेल्डिंग मशीन अशी ते घेवन भितर सरले. आनी डायरेक्ट भितर सरतना तोडफोड सुरवात केली. लोकां कातरिलीं, पंडपेटी फोडली, तिजोरी फोडली
सगळे फोडून हें केलें आनी लास्ट हे सगळे कितें जाल्लें पयलीं कारस्थान हे सगळे गांवच्या लोकांचेर घातलें की तेणी सगळे फोडले पेटयेचे पयशे तिजोरीचे पयशे भांगर जें आसा तें गांवच्या लोकांक चोरून येलें अशें तेणी घातलें तेजी हांव थोडी म्हायती दिता तुमचे कडेन तर ऑर्डर आशिल्ली न्ही जाल्यार तुमी लोकां तिजोरी कित्याक फोडली हे पळय फोटोस आहा हे पळय तिजोरी फोडटा ही पळय ही तिजोरी फोडटा हे पळय हो पळय बोर्ड काडटा पयलींच्या कमिटीचो दिनेश रायकर हे पळय प्रत्येक लोकांक हे पळय तिजोरी फोडल्या हे पळय कंप्लीट लोकां फोडल्या व्हडले पेट अशी तेणें खुबश्यो गजाली तेणें हें केल्ल्यो आसात तेणें असो करून हो जबरदस्तीन देवळाचो ताबो घेतलो 2022 तेणें देवळाचो ताबो घेतलो आनी हें देवस्थान तेंच्या हातीन उरलें आनी जें कितें आसा पळय न्ही प्रकरण कोर्टाचें तें कोर्टानूच उरलें तें